Hello, I'm Valanka Fernandez and you're watching In Goa News. Kalangut Panchayat inaugurated its newly renovated record room, enhancing the storage and management of official documents. The upgrade is expected to improve administrative efficiency and facilitate better service for residents. आज आम्ही इनॉग्रेशन ऑफ रेनोवेटेड रिकॉर्ड रूम केला आणि खुश भोगले आमचो इनॉग्रेशन करपाक आमचो ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर बाळदेस हांगा येयल्लो आहा आणि URE मुरारी सर आणि हे काम करपाक आमकां खूब उमेद भोगली कित्याक आमचे रिकॉर्ड केन्नाच मेळनाशिल्ले 4-5 सुवातेर आहले. नाव इट विल बी सेंट्रलाइज ओवर हियर एंड वन पर्सन विल बी इन चार्ज ओवर हियर टू गो फॉर द रिकॉर्ड्स. आता there are different records there. It was of 1960, 1972 or 73. ते record पासून आम्ही हाडून दवरल्या. It was earlier of म्हापसा municipality. We were under म्हापसा municipality earlier. मागीर आम्ही पंचायत it was handed over to the because कितें लायसन्स हाडून जाल्यार म्हापसा municipality हाडचे पडटाले. So ते पासून records आहा आमचे लागीं. So ते सगळे record हाडून आमी हांगासर जाग्यार घातलेले आसा आणि it will be very easy for us to do the audit and all this thing because आधी आता record मेळनासले. So we have put dedicated workers, staff for individual work. So आता एक आमच्या पंचायतीन अशें जातलें की every job is assigned to one person. Like जर तूं 4-5 कामां आहा जाल्यार ती कामां ती एकल्या भुरग्याक दवरता दितले आनी अशें आसतना आमकां सगळ्यांनी हो हेल्प केल्लो आसा हे प्लॅन करपाक. म्हणजे पंच मेंबरांनी सगळ्यांनी डेप्युटी सरपंच सेक्रेटरी ताका नांव जायना पयलीं तेजे थँक्यू म्हणूंक जाय म्हाका कित्याक तेणेनूय हांगासर रातभर घालून आमचें हें काम प्लॅनिंग करून आमी हांगासर केलो. सो सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. या थँक्यू. खास करून सांगपाचें म्हणल्यार बींग अ PIO म्हाका चड प्रॉब्लेम फेस जातालो की कोणी जर RTI एप्लिकेशन घातलें जाल्यार तें सर्च करप व्हेरी डिफिकल्ट टास्क आनीक रेकॉर्ड सगळो कंबायन आसल्या कारणान आनीक सोदपाक खूब आनी लोकांची सदांच तक्रार आसताली की आमी टायमार इन्फॉर्मेशन दिवंक शकना. केन्ना केन्ना लेट जातालो की कारण कितें आसलें की जें इन्फॉर्मेशन आहा तें कॅटेगरी वायज केल्लें आसलें आनी कॅटलॉगिंगूय केल्लें आसलें. आतां आमकां इतलें सोंपें जातलें जो रिकॉर्ड रूम आमी इतलें बऱ्या पैकी केला की जो आमी भुरगो एक आतां घेतला तेजे कडेन हे सगळे हे आमी सोंपयला आनीक जेन्ना कॅटलॉगिंग जातलें तेन्ना आमकां एज अ PIO म्हाका इन्फॉर्मेशन दिवपाक बरें जातलें लोकांकूय सुरळीत जातलें की टायमार इन्फॉर्मेशन मेळटलें. बरी इनिशिएटीव सरपंचान आनी सगळे पंच वांगड्यांनी घेतली